गोंय भारताची सांस्कृतिक राजधानी जावची अशें श्रीधर कामतीक दिसतालें. ताची तत्वां वेगळी आसली तरी ताच्या साहित्यांतली सृजनशीलतायेच्या आड ती केन्नाच आयली नात आनी हेच श्रीधराचें व्हडपण. नामनेचो अभिनेतो सलीम आरिफान अशें म्हटलें. श्रीधर कामतीच्या कवितांच्या पुस्तकांच्या लोकार्पण सुवाळ्यात तो उलयतालो. मडगांवां गोमंत विद्यानिकेतनात शेनवारा श्रीधर कामतीच्या 3 पुस्तकांचो विमोचन सुवाळो जालो. अंजू कामत, दामोदर मावजो हांचे हजेरेत पुस्तकांचे लोकार्पण जालें. श्रीधर कामत हो इश्टा खातीरचें सपन आशिल्लो. सैमाचो, मनशांचो वेगळे तरेन विचार करपी, वेगळे तरेन विचार मांडपी असो हो वेगळोच मनीस अशें प्रकाशक दिनेश मणेरकारान म्हटलें. श्रीधराची जिणे सांगाती अंजू कामतीन तशेंच भाई मावजानय श्रीधराच्यो यादी जागयल्यो. Sridhar bhai looked at Goa as the hub of India in terms of culture. और उनकी कहीं दिल में बड़ी ख्वाहिश थी कि Goa should become the cultural capital of India, which I think it should, because for various reasons this is one of the most enlightened spaces in the country. और उसके बाद होता ये था कि कभी गानों की बात करते थे, कभी पोएट्री की बात करते थे, कभी थिएटर की बात करते थे. और उनकी कुछ चीज़ें मैंने सुनी और जानी और समझी, मगर इम्पोर्टेंट बात यही है कि हम लोग अक्सर आइडियोलॉजी और क्रिएटिविटी को एक साथ जोड़ के देखते हैं. तो ये एक नज़रिया रखना कि जहाँ आप की विचारात्मक सोच अलग है, लेकिन जब आप व्यक्त कर रहे हैं कविता में कोई बात, तो उसको उस तरह से देख रहे हैं जहां पर संबंध, उसका कॉन्टेक्स्ट आपकी विचारधारा को पीछे कर देता है, और वो एक बड़े कलाकार की पहचान होती है. एक वेगळ्या तरेन विचार मांडपी, वेगळ्या तरेन विचार करपी, आपल्या भोवतणच्या सैमाचो, आपल्या भोवतणच्या लोकांचो, आनीक आपल्या इश्टां बद्दल काळजांत खूब मोग दवरपी असो हो वेगळोच मनीस. ताका बरोवपाक म्हाका दिसता हांव जाणा तो मेरेन होमवर्क बी असो कांय लागनाशिल्लो. फक्त पेपर हाताक आनी पेन मेळ्ळें जाल्यार तो खंयच्याय स्थितीक आसतना 4 वळी कवनाच्यो बरयताल्यो आनी त्यो बरयताल्यो त्यो फायनल, आनी त्यो सुंदरांतल्यो सुंदर आसताल्यो. पुस्तकांच्या लोकार्पण सुवाळे उपरांत श्रीधर कामतीच्या कवितांचो संगीत आविष्कार उपस्थितांक आयकुपाक मेळ्ळो. पळयात ते खीण. मडगांवच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत.